आतांच आमी फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा थ्रू आमचे RDA डिपार्टमेंटांतल्यान. आमचे मदें JE आसा, तशेंच हांव काळजांत तांदीव बरें करून म्हणटा आमचे डायरेक्टर संगीता, आनी तशेंच आमचे CMय काळजांत तांदीव म्हणटा कितें तांणी जायते इनिशिएटीव घेवन कितें आमचें पेंडींग उरतालें तें आमचें जाता तितले भशेन आमकां सॉल्व करून हो प्रोजेक्ट आमकां हाडपाक हांगासर दिल्लो आसा. हो जायतीं वर्सां जालीं हो प्रोजेक्ट आमचो जावपाचो आशिल्लो, पूण तरी आसतना खंयच्याय आमच्या डॉक्युमेंटेशनाक लागून मातशें आमी कमी पडले. पूण तरी आसतना जाता ते भशेन आमचे JEनूय आमकां भरपूर हेल्प करून हें आयज फायनली आमकां आयज फावंडेशन स्टोन घालपाक मेवलो. आनीक हो जेन्ना हांव 2015 जेन्ना हांव ZP आशिल्लो तेन्ना हांवें एक प्रपोजल तांचो मातसो येयल्लो, म्हण आमी डिस्कस करताले ते म्हणपाक लागले ना आमकां MP करून दिता. ताका लागून मागीर तो तसोच उरलो. जेन्ना हांव लोकांच्या घरांनी वेतालो, तेजे वाड्यान वेतालो, ते एकूच आमकां लोक सांगतालो आमकां क्रिटोरियम हांगासर आमच्या गांवांत आमच्या विलेजीन जाय. ताका लागून आमचे मदीं आयज राजू हो सदांच म्हणजे राजू नायक हो सदांच आमचे मदीं आयज ना, तो सदांच म्हजे लागीं आसतालो, सदांच तेंकोन आसतालो आनी सदांच सांगतालो आपलें एकूच काम उरलेलें आमचें म्हणजे क्रिटोरियम. आयज आमी ताचो फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा आनी हो फावंडेशन स्टोन घालपाक आमकां हांगासर बरी एक तांची एक युनिटी आसा आनी एक जमीन आसा, 4000 सुमार ही जमीन आसा. आनी हो फर्स्ट फेज, सेकेंड फेज आमचो रिटर्निंग वॉल आसतले, मागीर चेके टायल्स आसतले, हे सगळे आमचे सेकेंड फेजान बी आमचें हें काम जातलें. आनी हो आयचो जो एस्टिमेट जावन आसा 36 लॅक्साचो. आनीक हो म्हाका दिसता आमच्या भावाक सदांच आमकां मारगांव न्हू जाल्यार वास्को ही आमकां व्हरपाक पडटलें, पूण आतां आमकां सोंपेपण जातलें. आनी कॉन्ट्रेक्टराक सांगलां आनी कॉन्ट्रेक्टरान सांगलां विदीन 2 मंथ तेणें कंप्लीट करता म्हणून सांगलां. आनी हे 2 म्हयन्या भितर ही आमची शेड आमची जी आसा ती आमी उबी जातली. सगलो लोक एकठांय जाला आनी सगळ्या लोकांक ही खरेंच गरज आसली हे क्रिमेटोरियमची, कित्याक आमकां सगळ्यांक लोकांक हिंगासर पयस वचों पडटालें दिवन तें. सो आतां तें आमकां सगळ्या लोकांक बऱ्याक पडलें. आनी हें काम आमचें सारकें लोकांक इम्पॉर्टंट आसा, चड इम्पॉर्टंट आसा. तेका लागून हें आयज आमी काम घेतलां. आमच्या MLAन बरी इनिशिएटीव घेतल्या. लोकांक आमची कामांच तशी आहा की आमी लोकांक कशें पावोवपाचें, लागीं कशें लोकांक जाता तितलें बरें इजी बेनिफीट कशें मेळपाचें तें आमी ट्राय करताय. आनी आतां हे RDAच्या डिपार्टमेंटाचेर हें आतां काम घेतलेलें आसा. गरज पडली जाल्यार ZP हेजेरूय समज कितें काम ब्युटिफिकेशनाचें कितें काम करूंक जाय जाल्यार हांव सदां तेंचे बरोबर रेडी आसतलें. थोड्या लोकांक एक मुसळणी आसतली, पूण आमकां थोड्या भुरग्यांक एक इमोशन्स आसले. म्हणजे आमी वयता थंय आमकां विचारताले लोक, अरे तुमच्या गांवांत मुसळणी ना रे, मुसळणी ना म्हणून. तेन्ना मातशें खंय तरी फील जातालें. तेन्ना कांय लोक आमी सारके म्हणजे थोडे भुरगे आमचे सारके हांगा थंय धांवपाक एक 8 वर्सां वयर जाले आतां आमी हे ट्राय करता. सरान खरेंच आवट ऑफ द बॉक्स वचोन आमकां हे कितें तरी हें करून दाखयलें. तूं सर तुका खरेंच काळजांच्यान तुका हांव हें म्हणटा, कित्याक आमकां खबर आसा कितले त्रास जाले आमकां हेका लागून. आनी आतां सांगलेल्या भशेन ही मोसुणी आमी कांय संस्थेचे एक म्हणजे फुडें सरल्या सुद्दां न्हू जाल्यार एक आमचें उतर आसतलें ही मोसुणी एका न्हू ही केळशीकारांक सगल्यांक ओपन आसतली. आमी फुडें सरोंक आमी करूंक कितें आमी बरे भशेन कित्याक हांगा आमी कितें आहा तें कुशीक दवरया आनी हांगा बरे भशेन म्हणजे सगळे जाण हे करुया. आमच्या ह्या लोकांचे न्हू जायते हेजो इश्यू आहलो आमकां हें करून दिवचें म्हणून. आमी ते पंचायतींत रेजोल्युशन घेयलें आनी हें सराक हें दिलें आनी सरान फॉलोअप करून हें आयज RDA कडच्यान हें फॉलोअप जालें. आनीक हें फायनल जालें. तशेंच हांव हे आमच्या MLA तशेंच ZP मॅडमीक म्हज्या वाड्यांतलीं जायतीं कामां जाल्लीं आसात, फकत हेंकांच लागून जाल्यात. हेज्या पयलीं कांयच जावंक ना. हांव हेंकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या MLA सराक काळजांतल्यान थँक्यू म्हणटा, बिकॉज प्रोजेक्ट तेणी घेतलेलो आसा. आनी आतां हेजें ब्युटिफिकेशनूय जातलें आनी सो ऑल्सो आमच्या लोकांक कन्विनियंट जातलें हांगा. कित्याक हांगा वास्कोच्यान नाल्यार इदर मारगांव नाल्यार वास्को वचपा पडटा लोकांक. सो आतां हें मातशें इजियर जातलें. एंड सो ऑल्सो आय वूड लायक टू थँक RDA ऑफिशियल डिपार्टमेंट्स सगळे तांकां थँक्यू म्हणटा. इवन आमची मॅडम संगीता तिकाय हांव थँक्स म्हणटा. RDAची प्रोजेक्ट डायरेक्टर जावन आसा ती. पयले सुवातेर आमच्या MLAक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आमकां केळशीकारांक आमी ताजे बदले घेवन गेले प्रपोजल आमकां एकोमेट करात म्हणून आमच्या मनशाक. तेणे आमकां एकूच उतर म्हणलें आपूण सगळ्यां बरें उलयता आनी सांगता. हे आमकां तेणें बरें उतर दिल्ल्या खातीर हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. MLAकूय देव बरें करूं म्हणटा. ZP आमच्या सरपंचाक सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं.